आज 2024चो निमणो दीस. वर्सभर ॲक्सिडंटांचो धुवर, कोट्याची स्कॅमा, पर्यटनाचे 12 बेस्तार 13 शुक्रार, मातृत्वाक काळे फासपे हे वर्स. लोकसभा कमळाची, प्रचार आणि अपप्रचाराची. क्रायमान सुरू जाल्ले हे वर्स निमणे स्कॅमांनी सोंपले. 2024 राजकारणी पुलिसांनी गाजयला, पर्यटकांक घाणयले आणि धर्मान तारले. नमस्कार, हांव साहिल नारुलकर. वर्साचो नियाळ घेवपी ह्या खासा कार्यावळींत तुमकां येवकार. 2023 गोंय विधानसभा आणि लोकांक पिडपी विशयांनी सोंपलें. 2024 बरें वच्चें म्हूण सगळ्यांची इच्छा आशिल्ली. मात दर वर्सा प्रमाण अंदूचें नवें वर्स एकार एक ॲक्सिडंटान सुरू जालें. वेगवेगळ्या घडणुकांनी चौगजाण सोंपले. ताळगांव, भोमा, वाळपय आणि पणजे ॲक्सिडंट जाले. पणजेच्या स्मार्ट सिटीच्या फोंडाऱ्यांत पडून एक तरणाटो सोंपलो. ॲक्सिडंटान सुरू जाल्लें हें वर्स फुडें तरी बरें वतलें अशी प्रत्येकाक आशा आशिल्ली. मात 8 जानेराक घडिल्ली घडणूक आवय आणि पुताच्या पवित्र नात्याक काळें फासपी. कांदोळे एका हॉटेलांत मायंडफुल स्टार्टअपाची CEO सुचना सेठ ह्या आवयन आपल्या 4 वर्साच्या चल्याचो खून केलो. पुरावो लिपोवंक भुरग्याची कूड बॅगांत घालून टॅक्सींतल्यान ती व्हरताली. टॅक्सीवाल्याच्या मदतीन तिका धरूंक पुलिसांक येस आयलें. गजालीन प्रत्येक गोंयकार अस्वस्थ दिसलो हें तितलेंच खरें. घातपातान सुरू जाल्ल्या ह्या जानेर म्हयन्यांत 3ऱ्या सप्तकात मात आपलें रूप बदललें. अयोध्येत राम मंदिराचे प्राण प्रतिष्ठापने पयलीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन 11 दिसाचे अनुष्ठानाची सुरवात केल्या. 18 जानेराक अयोध्येत रामलल्लाची मूर्ती अयोध्येत राम मंदिरात पावली. 22 जानेराक रामलल्लाचे मूर्तीची विधिवत प्राण प्रतिष्ठापना जाली. ढोल तशेंच सनई चौगड्यांचो आवाज, रामनामाचो जयघोष अयोध्येंतल्या पुराय देशभर राममय वातावरण जालें. 500 वर्सांची स्वप्नपूर्ती जाली. ह्या उमेदीच्या वातावरणात मात गोंयच्या कलाकारांच्यो कला अकादमी विशयीच्यो समस्या चालूच आशिल्ल्यो. 28 जानेराक कला अकादमीच्या ऑडिटोरियमात उदक गळटा तो व्हिडिओ व्हायरल जालो. फॅन लावन फ्लोरिंग सुकयता म्हूण सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. अशा तरेन जानेर म्हयनो सोंपलो. फेब्रुवारी सुरू जालो तो एका स्कॅमांत. आर्ट अँड कल्चराच्या फंडाचो नवें प्रकरण मुखार आयलें. म्हज्या मतदारसंघात जावंक नाशिल्ल्या कार्यावळींक फंड दिवपाचे प्रकरणात कला आणि संस्कृती खातें तशेंच मंत्री गोविंदाचेर कारवाय जावची म्हूण काणकोणचो आमदार आणि सभापती रमेश तवडकरान आरोप केल्लो. गोविंदानूय बरे तरेन ताका तोंड दिल्लें. 3 फेब्रुवाराक म्हादय प्रवाह समितीची पयली बसका जाली. म्हादय प्रवाह अथॉरिटी कडच्यान म्हादयचो उगम ते म्हादय न्हंय जंय मेरेन पावता थंय मेरेन अधिकार म्हादय प्रवाहाचो अध्यक्ष PM स्कॉटान म्हायती दिल्ली. फुडले 2 सप्तक ॲक्सिडंट, म्हादय आणि तवडकार गोविंद वादांत गेले. 3ऱ्या सप्तकात हणजुणे दर्यादेगेर नो डेव्हलपमेंट झोनात 175 बेकायदेशीर बांदकामां सील करूंक ॲक्शन टेकन रिपोर्ट दियात म्हूण हायकोर्टान पंचायतीक निर्देश दिल्ले. त्या विशया वयल्यान हो सप्तक बरोच चर्चेत आयिल्लो. मात 21 तारखेर मडगांव रेल्वे स्टेशना लागीं फुटपाथार रावपी एका जोडप्याच्या म्हयन्याभराच्या भुरग्याक उखलपी नातालीन आल्मेदा म्हणटा त्या बायलेक रेल्वे पुलिसांनी धरल्या उपरांत बांदकामांचो विशय थोडोसो थंडावलो. फेब्रुवारी म्हयनो त्या जोडप्यान सोंपयलो. मार्च सुरू जालो. मार्च म्हयनो लोकसभा वेंचणुकेच्या रणधुमाळेन. 2024च्या लोकसभा वेंचणुके खातीर BJPन उमेदवारांची पयली लिस्ट जाहीर केली. 195 सिटांचे उमेदवार जाहीर केले. तातूंत उत्तर गोंयचो श्रीपाद भाऊचेंय नांव आशिल्लें. दक्षिण गोंयच्या उमेदवाराचे मात चर्चा सुरूच आशिल्ले. वेंचणुकेच्या रोमटांत मायनिंगा विशयी म्हत्वाचो निर्णय जालो तो 15 मार्चाक. मायनिंग डंप पॉलिसीक मंत्रिमंडळान मान्यताय मेळ्ळी. 22 मार्च ह्या दिसा लिकर गेट प्रकरणात धरिल्लो तेन्नाचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाक अटक केली. ऐन वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर ताका भितर उडयल्लो. पहिल्या सप्तकात भाजपान उत्तर गोवाचो उमेदवार दिल्या उपरांत 24 मार्चाक दक्षिण गोंयांत नारी शक्तीक वंदन केलें. दक्षिण गोंयची BJPची तिकीट पल्लवी श्रीनिवास धेंपेक जाहीर केली. मार्चाच्या निमण्या 2 दिसाक एक विशय गाजलो तो म्हळ्यार चॅक करो ॲपावेल्यान कांसावलेच्या एका तरणाट्याक सुमार 1,35,00,000ची टोपी घालपाचो. म्हणटा म्हणटा एप्रिल उजवाडलो. 2 एप्रिलाक जानेराक घडिल्ल्या मायंडफुल मर्डर केसींतल्या सुचना सेताचेर कळंगूट पुलिसेन 642 पानांचो आरोपपत्र दाखल केलो. फेब्रुवारी म्हयनोभर लोकसभेच्या फाटभुंयेर भाजपच्या उमेदवारांच्यो चर्चा आसतना एप्रिलाच्या पयल्या सप्तकात काँग्रेसीचे गोंयचे उमेदवार जाहीर केले.
उत्तर गोंयांत आदलो कायदो मंत्री रमाकांत खलप आणि दक्षिण गोंयांत कॅप्टन विर्याताक उमेदवारी दिली. एप्रिलांत आनीक एक बोवाळ जालो तो पणजे सांतिनेझच्या वडाचो. स्मार्ट सिटीच्या कामा निमतान सांतिनेझचो काडिल्लो वड कांपाल ग्राउंडार रिलोकेट केलो. 19 एप्रिलाक लोकसभा वेंचणुकेचे मतदानाक सुरवात जाली. पहिल्या टप्प्यात 10 राज्यांनी मतदान जाले. 26 तारखेर दुसरो टप्पो जालो. हो एप्रिल म्हयनो वेंचणुकेच्या बोवाळांतूच सोंपलो. मे म्हयन्याच्या 7 तारखेर तिसऱ्या टप्प्याची वेंचणूक जाली. गोंयच्या 2 सिटां खातीर शांतीकायेन मतदानूय जालें. ह्याच म्हयन्यात गोंया खातीर अभिमानाचो खीण. सावयवेरेचो शेतकार संजय पाटीलाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून पद्मश्री पुरस्कार भेटयलो. मायाचे मदले सप्तकांत बारीक बारीक ॲक्सिडंट जायत गेले. 31 तारखेर लोकसभा वेंचणुकेचो निमणो टप्पो जालो. फाटले 3 म्हयने सुरू आशिल्ल्या प्रचाराचो बोवाळ निमणो मे म्हयन्या वांगडा आयज सोंपलो. 1 जुनाक लोकसभा वेंचणुकेचे एक्झिट पोल जाहीर जाले. एक्झिट पोल भाजपा वटेन. 4 जुनाक निकाल. 3 तारखेर शेअर मार्केट लायफ टायम हायचेर गेलें. 4 जुनाक तिसरी बार मोदी सरकार, मात एनडीएक वांगडा घेवन. हे फावट लोकांनी एनडीएक स्पष्ट बहुमत दिलें, मात बीजेपीक 240 माऱ्यान सिटां दिलीं. काँग्रेस कशी बशी 100राक तेंकली. इंडिया अलायन्स 231. उत्तर गोंयचो भाजपाचो उमेदवार श्रीपाद नायक जैतिमंत जालो. जाल्यार दक्षिणेत गोंयचो काँग्रेसीचो कॅप्टन विर्यात फर्नांडीस जिखलो. 9 जुनाक नरेंद्र मोदीन तिसरे फावट प्रधानमंत्री पदाचो सोपूत घेतलो. सत्ता स्थापनेन फुडलो सप्तक गेलो. जुनाचो निमणो सप्तक आसगांवच्या आगारवाडेकार फामिलीच्या घर मोडपाच्या केसीन गाजयलो. वादा उपरांत राजकीय शबय. विरोधकांनी पुलीस आनी सरकाराचेर घेट टिका केली. प्रकरणा उपरांत हणजुणाचो पीआय निलंबीत जालो. पुलीस महासंचालकाची बदली जाली. जून म्हयनो लोकसभा वेंचणुके परस आसगांव प्रकरणात लागून चर्चेंत आयलो. जुलयाचो पयलो सप्तकूय आसगांवच्या विशयानूच घालयलो. जुलयाक लोटले हिट अँड रन प्रकरण उजवाडाक आयलें. सोंपिल्लो तो मनोरुग्ण. ताका पुलिसांनी फोंड्या सावन हाडून वेर्णा सोडिल्ले कडेन अपघात जाल्लो. 3 पुलिसांक प्रकरणात निलंबीत केल्ले. दुसऱ्या सप्तकात घोग्यांनी पावस. 70 पाळी धबधब्याचेर गेल्ले 80 ट्रॅकर शिरकले. देमायज पडपी पावसांत धबधब्याचेर उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान परत येवपाक वाट ब्लॉक जाल्ली. त्याच दिसांनी म्हादे प्रवाहाच्या वांगड्यांनी घोग्यांनी पडपी पावसांतूच कणकुंबी, मलप्रभा आणि कळसा भांडारा प्रकल्पाची पळोवणी केली. 11 जुलयाक केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीच्या हस्तुकी मोपा लिंक रोडाचें उक्तावण जालें. 2009 ताळगांवच्या एका अल्पवयीन चलयेच्या खुनाच्या केसीत चंद्रकांत तलवार आणि सायरन रॉड्रिगीज ह्या सिरियल किलरांक पणजे चिल्ड्रन कोर्टान जन्मठेपेची ख्यास्त दिली. जुलय म्हयन्याचो निमणो दीस. केरळच्या वायनाड जिल्ह्यात मोठ्या पालसाण कोसळ्ळें. लोक सोंपले. ऑगस्टाची सुरवात परत राजकीय घडामोडींनी. सिद्धेश श्रीपाद नायकान उत्तर गोंयचो जिल्लो परिशद चेअरमॅन म्हणून राजीनामो दिलो. दुसऱ्या सप्तकात उटंगार पावसाचे फाटभुंयेर दूधसागर ते सोनावळी मजगती रेल्वे म्हालवाहू रेल्वेचे डबे रुळांत वयल्यान घसरले. सुमार 16 डबे ट्रॅका वयल्यान घसरिल्ले. तिसऱ्या सप्तकात गोंय विद्यापीठाचो NIRF रँक देंवलो. टॉप 100तल्यान सोमतोच 151 ते 200 रँकिंगेत पावलो. ह्या घडणुके वेल्यान युनिव्हर्सिटीच्या कामकाजाचेर घेट टिका जाली. ह्याच दिसांनी कोलकाता डॉक्टराचेर बलात्कार जाल्ले प्रकरण तापलें. 16 ऑगस्टाक पर्वरीच्या फ्लायओव्हराच्या कामाक सुरवात जाली. फुडले 2 सप्तक पेडणेच्या टॅक्सीवाल्यांच्या बोवाळांत गेले. मोपा विमानतळ सुरू जाल्यार 1.5 वर्स पुराय जाले, मात टॅक्सीवाल्यांचे प्रश्न सुटना म्हूण तेंचें आंदोलन. 26 तारखेर मालवण राजकोट दर्यादेगेर बांदिल्लो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो मोडलो. जाल्यार ऑगस्टाचो निमणो दीस हणजुणा पिटबुल सुणेचो 10 वर्साच्या भुरग्याचेर हल्लो केल्ल्याचे घडणुकेत भुरगो GMCत उपचार घेतना सोंपिल्लो. हो म्हयनो सोंपलो तो भाशा वादा वयल्यान. एका राज्यांत 2 राजभाषा आसूं शकना. मराठीचो दर्जो काडून उडोवचो म्हूण ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्लो भाई मावजोन विधान केल्लें. ह्या प्रकरणा वयल्यान घे बोवाळ जाल्लो. सप्टेंबरा सावन गोंयांत वेगळेच प्रस्न, वेगळीच चर्चा. सांतिस्तेव फेरये कडेन मोटार न्हंयत गेली. गाडयेंत चलो आनी चली आशिल्ली. गाडी न्हंयत पडले उपरांत चली भायर आयलें, मात चलो वासुदेव भंडारी आजून बेपत्ता. ताचो पाठलाग करपी दोगांक धरिल्ले. ते जामिनार सुटलेवी, मात वासुदेवाचे अस्तित्वाचेर आजुनूय प्रश्नचिन्हच आसा. सप्टेंबराचो पयलो सप्तक ह्याच प्रकरणात गेलो. इतले मजगती उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत जिल्लो पंचायतीचे अध्यक्षाची बिनविरोध वेंचणूक जाली. पहिल्या सप्तकात आनीक एक चर्चेचो विशय जालो
तो म्हळ्यार कामुर्ले एका मुळाव्या शाळेत 4थीच्या विद्यार्थ्याक मारबडे केल्ल्या प्रकरणात कोलवाळे पुलिसांनी दोगां शिक्षक आड कागाळ नोंद केल्ली। अजून ती शिक्षक निलंबनाचेर आसात। म्हापसा सब रजिस्ट्रारान चोरयेक गेल्ले सेलडिडांचो विशय चर्चेक आयलो। अजून ताचेर चौकशी चल्ल्या। म्हयन्याच्या तिसऱ्या सप्तकात मांद्रे पंचायती लागसार भिळांकूळ अपघात जालो। तिगांक मरण आयिल्लें। सप्टेंबरांतलो एक गाजलोलो विशय म्हळ्यार सांकवाळे भुतानी प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध। प्रकल्पाआड लोकांनी मेणवातीची रॅली काडून निशेध केल्लो। राजकीय आरोप प्रत्यारोपूय जाले। 19 सप्टेंबराक पुलीस अधिकारी आशिल्ल्याचे सांगूत म्हापसा वस्तोड जाणटे बायलेचे भांगर चोडपाची घडणूक घडिल्ली। 22 तारखेर काणक्या म्हापसा 80 वर्सां पिरायेच्या जाणटेल्याची गळ्यांतली चेन मारली। ह्यो चोरयांच्यो घडणुको सुरू आसतनाच 22 तारखेर विठ्ठलापूर साखळे 11 वर्साच्या भुरग्याचो तकलेर फातर घालून खून केलो। कामगारांमदल्या वादांतल्यान हो खून जाल्लो। 23 तारखेर खारेबान मडगांव मारपाक हाडिल्ल्या 2 गोरवांची सुटका केली। हे वेळार गोरवांच्या चरबेचे 41 डबे जप्त केले। याच दिसांनी कारवार व्यावसायिकाचो खून जालो। बिझनेसमॅन विनायक नायकाक 5 दुबावित्यांनी घरात घुसून तोपिल्लो। त्या प्रकरणातलो आरोपी गुरुप्रसाद राणेची कूड मांडवीत 2 दिसां उपरांत सापडिल्ली। ताणें आत्महत्या केली म्हणून मागीर स्पश्टय जाल्लें। हातूनच सप्टेंबर सोंपलो। ऑक्टोबराचो पयलो सप्तक गाजयलो तो सुभाष वेलिंगकरान सान फ्रांसीस झेवियराच्या पार्थिवाचे DNA टेस्ट करची अशें केल्ल्या विधाना उपरांत टिकेचो भडीमार जालो। वेलिंगकराचेर केसी, समर्थक विरोधकांचो जमाव। ऑक्टोबराचे पयले 2 सप्तक ह्याच प्रकरणात व्हावले। 11 तारखेर उद्योगपती रतन टाटान निमणो श्वास घेतलो। ते उपरांत परत भुतानी प्रकल्पाचो विशय तापलो। आदलो सरपंच प्रेमानंद नाईक उपोशणाक बशिल्लो। 21 ऑक्टोबराच्यान गोंयांत चर्चा जाली ती कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची। सरकारी नोकरी दिवपाचो हायस दाखोवन 14 लाखाची टोपी घालपी सचिवालयाची कर्मचारी पूजा नायकाक म्हार्दोळ पुलिसांनी ताब्यात घेतिल्ली। ऑक्टोबरात सुरू जाल्लो कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचो विशय नोव्हेंबरातूय कॅरी फॉरवर्ड जालो। रेल्वे आणि हेर सरकारी नोकरी दिवपाचो हायस दाखोवन लुडपी पूजा उर्फ प्रिया यादवाकूय दिवचले पुलिसांनी अटक केली। मजगती ह्या प्रकरणा उपरांत पूजा, दीपश्री, संदीप परब, गोविंद माजरेकार, सूरज नायक अशा जायत्या जाणांचेर कारवाई सुरू केली। हे प्रकरण पुराय म्हयनोभर चर्चेत आशिल्लें। अजूनय आसा। हे सगळे सुरू असताना नेमटे चलयेकडेन लग्न केल्ल्याचे प्रकरण मुखार आयलें। मेर्शेच्या 28 वर्सां पिरायेच्या यशुनाथ लकामपुराक अटक केली। महाराष्ट्र आणि झारखंड विधानसभेची वेंचणूक जाली। त्या दिसांनी सनबर्नाचोय वाद बरोच चर्चेक आयलो। सनबर्न धारगळे नाका म्हणून लोकांनी आंदोलन सुरू केल्लें। नोव्हेंबराच्या निमण्या सप्तकात आनीक एक फ्रॉड मुखार आयलो। तो म्हळ्यार कुडचडे एका NGOत काम करपी बायलेन सिनियर सिटीजनाचे पयशे आनी भांगार लुटला म्हूण 21 तारखेसावन एक्सपोजिशनाकूय सुरवात जाली। मिसांक गोंय आनी गोंया भायल्यान लोकांची गर्दी ओल्ड गोवा पळोवंक मेळ्ळी। सेंट फ्रांसीस झेवियराची कूड बेसिलिका ऑफ बॉम जिजस चर्चींतल्यान से कॅथेड्रल चर्चीत व्हेली। 4 जानेराक परत हाडटले। नोव्हेंबर सोंपलो तो अणजूण पंचायतीन नॉयज पोल्युशना वेल्यान जाल्ल्या मारबडे प्रकरणात। निमणो म्हयनो शांतिकायेन वचचो म्हूण सगळ्यांक आशा आशिल्ली। मात पुराय वर्स वेगवेगळ्या घडामोडींनी गाजलें जाल्यार डिसेंबरूच कसो फाटीं रावतलो। 1 डिसेंबराक धारगळे सनबर्ना वेल्यान 2 गट जाले। धारगळे सनबर्न जाय म्हूण कांय थळावे मिडिया मुखार आयिल्ले, जाल्यार आमदार प्रवीण आल्लेकर आनी पेडणेच्या हेर थळाव्यांचो सनबर्नाक विरोध आशिल्लो। 2 तारखेर सनबर्न धारगळेच जावचे म्हूण धारगळ पंचायतीन तात्पुरता मान्यताय दिल्ली। 7 डिसेंबराक एका विरोधी आमदाराच्या एक्स्टॉर्शनाची केस मुखार आयली। ह्या केसी वेल्यान सरकारान विरोधकांक बरेच धुले। 8 तारखेर जिहाद थांबोवंक गोंयच्या ख्रिस्ताव भावांनी हिंदू सयत एकठांय येवचे म्हूण तेलंगणाचो आमदार टी राजा सिंग गोंयांत आयिल्ले कडेन उलयल्लो। 12 तारखेर अंदू सनबर्न धारगळेच म्हूण निश्चित जालें। सनबर्नाक पर्यटन खात्यान तत्वतः मान्यताय दिल्या। हो सगळो बोवाळ सुरू आसतना 13 तारखेर घडिल्लो प्रकार पुलिसांचें नांव इबाड करपी। जमीन हडप प्रकरणांतलो आरोपी सिद्दीकी खानाक गुन्यांव फाट्याचे बंदखणींतल्यान पळ काडलो। ताका पळून वचूंक मजत करपी IRB कॉन्स्टेबल अमित नायकाक खात्यान रोखडोच बडतर्फ केलो। 23 तारखेर गुन्यांव फाट्यान बडतर्फ IRB पुलिसाच्या मदतीन पळ काडिल्लो सुलेमान खानाक अटक करून गोंयांत हाडलो। मजगती ह्याच म्हयन्यात मडकय नवदुर्गा देवस्थानांतलो म्हाजन आनी गांवकारां मदलो वाद मुखार आयलो।
ह्या सगळ्या बोवाळान डिसेंबराचो आणि 2024 निमणो सप्तक उजवाडलो, मात विशय चालूच आशिल्ले. नाताळाच्या 2 दीस पयलीं मडगांव बीफ विकपी आणि गोरक्षकां मदीं वाद जालो. बीफवाल्यांनी निशेध म्हूण दुकानां बंद उडयलीं. नाताळाचे फाटभुंयेर बीफ शॉर्टेज. कसो बसो 2 दिसां भितर हो विशय सुटलो आणि गोंयकार परत फेस्टीव मुडात गेले. 28 तारखेसावन सनबर्न EDM सुरू जालें. पयले दिसा म्युझिक पार्टेंत वांटेकार जाल्लो एकलो दिल्लीचो तरणाटो सोंपलो. निमणे 30 तारखेर सनबर्न सोंपलें. आज निमणो दीस. अंदूचे वर्स वेगवेगळ्या स्कॅमा आणि क्रायमांनी बरेच गाजले, बरेच चर्चेक आयले. ह्यो सगळ्यो गजाली सरत्या वर्सां वांगडा फाटीं पडोवन येवपी 2025 वर्स सुखाचे, समाधानाचे आणि शांतिकायेंत वचचें म्हूण गोंयकारांक आशा आसा. सगळ्यांक नव्या वर्साची परबी दिवन ही खासा कार्यावळ हांगाच सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं.